तुका जेसू क्रिस्ता, नमन तुका पवित्रज्ञा, नमन तुका त्रिएक देवा, नमन तुका देवा बापा, नमन तुका जेसू क्रिस्ता, नमन तुका पवित्रज्ञा, नमन तुका त्रिएक देवा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. बाळका जेजूतय मोगाच्या भावा बहिण्यानो, हे कुटुंब जावन या आल्तरे भोवती आमी समेस्त या मिसाच्या बलिदानाक एकठांय जाल्या. आमी हांगासर आयल्या मागणे करूंक, बाळका जेजूची बेसावां मागोवन घेवंक, आनी सोर आमी देव आमचे बेसावांक घालतलो म्हणल्यार भरवशेन पत्किरण आसा. आयच्या मिसाच्या शुभ वर्तमानां आमी आयकतल्या जेजू सोर ताच्या शिशां खातीर मागणे करचे. जेजू बऱ्या भशेन जाणा आसलो, म्हज्या जिवांतपणा उपरांत ही बरी खबर सगळ्या संवसाराच्या कोणशाक पावतली. जायतो लोक म्हाका वळखतलो, म्हजे फाटलावदारी जातलो, पूण हांचे मदें वाद विवाद उरतले, विविध पंगड जातले म्हणून तो आदी फुडें जाणा आसलो. देखून आपल्या बापा लागीं आज तो खालतेपीन विनंती करता, बापा सगळ्यांक एकवटीत दवर. कशें हांव आनी तूं एक जावन आसा, तशें सगळे म्हजे शेस आमचे थंय एक जावं दीत, एका मनाचे एका काळजाचे जावं दीत म्हणून जेजू बापा लागीं खालतेपीन विनंती करता. आज ब्रेस्तार जेजू बाळकाचो दीस. आमी सगळीं आज मागोवंक जाय प्रत्येक जावन आमच्या भोंवतणी आसलेल्या त्या कोरोना व्हायरसा पासून. कितलेच आमचे भाव आनी भयणी संवसारभर आस्पत्र्यांनी आसात, कितलींच जाणां कश्टोवन आसात, कितलींशीं कुटुंबां आज रडटात. आज प्रत्येक जावन जेजू बाळका लागीं आमी मागया, जेजू बाळक दयाळपणी आमचे समेस्तांचे दीस लाव, प्रत्येक जण कश्ट आमच्या बाबा भयणीक तो गूण करूं, तांकां वखदाची सकत दिवं, तांची भलायकी तो बरी करूं. जायते आमच्या भावा भयणींनी आमचे लागीं मागोवंक सांगला, तांची मागणी तो स्विकार करून तांकां आशिर्वादीत करून म्हणून आयच्या मिसावळ्या प्रत्येक रितीन आमी मागया. आमी सर सुकोवन पडल्या, एक ना एक रितीन जेजू थावन आमच्या भावा भयणी आमी पयस केल्या. एक घडीभर आमी केल्या सगळ्या पथकांची काळजांत दूख धरया, देवा लागचें बक्षारे मागोवन ह्या मिसान फावती वरी वांटो घेवंक आमकांच आमी आयतें करया. हांव पातकी सोर पुजदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो, म्हजो गुन्हा उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगे वचता सांगपार एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो, म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवणी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकळूत करून आनी आमची पदकां बुगसून आमकां सस्ताच्या जिविता पावो. आमेन. सोनिया काकळूत कर, सोनिया काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सोनिया काकळूत कर, सोनिया काकळूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुजो पवित्र आत्मो आपल्या देण्यानी आमकां बरो, तांच्या बळान तुका मानता तसले नवे मोण तूं आमचे भितर रसूं आनी तुजी खुशी पळोवंक आमकां जायत आयती करूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवे तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवडकी चलयता ससनाच्या ससना. आमेन.
धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तवळ जुदेवांनी पावलाचेर अपराध मांडूंक नीज कारण कितें जावेत म्हूण समजून घेवचे खातीर सरदारान पावलाक सोडूंक लायलो आनी प्रधान याजकाची आनी सगळी सान्निध्य सभेची जमत आपयचे म्हूण हुकूम दिली. उपरांत पावलाक हाण तांचे हुदीर ताणें उबो केलो. तांचे मोदें सादुसेव आनी फरिसेव नांवाच्यो दोन वेगवेगळ्यो पक्षां आसात म्हूण बरें कन्न जाणा आसून पावल सान्निध्य सभे लागीं हे परी व्हड्या ताळ्यान उलोवंक लागलो. भावानो, हांव एक फरिसेव आनी फरिसेवाच्या कुटुंबाक जल्म व्हड जाल्लो. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणाचो आमकां भरोसो आसा देखून म्हाका हांगा तणकेक उबो केला. अशें म्हणिल्ल्या परा फरिसेवा आनी सदुसेवा मदें वाद विवाद उठलो आनी सभेच्या सांद्या मदें दोन पंगड जाले. कारण सदुसेव मेल्ल्यांचे जिवांत पोवन देवदूत वा आत्मे आसात म्हूण सतमनूंक इन्कार करतले, पूण फरिसेव हें सगळें आसा म्हूण सतमनतले. तवळ व्हड बोबाट जाली. फरिसेवाच्या पक्षाचे थोडे शास्त्री उठले आनी वाद मांडूंक जोरान उलोवंक लागले. ह्या मनशा थंय आमकां कांय गुन्यांव दिसना. एक देवदूत वा आत्मो ताचे लागीं उलयला जावेत. अशें तांचे मदलो विवाद निबो जावन येतालो ते पळोवन पावलाक ते कांय पापसून तिरकन उडयतीत म्हूण सरदार भियेलो. देखून सकला देंवून वचून पावलाक तांचे मदलो बलात्कारान काडूंक आनी कोट्या भितर शाबीत हाडूंक आपल्या शिपायांक ताणें फरमायलें. उपरांतले राती सोमयान पावलाचे बगले उबे रावन ताका सांगलें, देर गे, जशें जेरुसलेमांत तुवें म्हाका साक्ष दिली तशेंच रोमांत तुवें म्हाका साक्ष दिजे. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. सांबाळ दर म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयला. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयला. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा मुच्या, कित्याक तुजेर हांव पातयला. सेरेस्परा लागीं हांव म्हणटा, तूंच म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवानपात, म्हजे जिणेचो पुडा तुज्याच हातांत आसा. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयला. म्हाका भूत सांगतल्या सेरेस्पराक हांव दिनवासता. रातीच्या पर्यान म्हजें अंतस्करण म्हाका ती उगडासाक हाडटा. सेरेस्परा सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच आलसो ना. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयला. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो दादुसकायेन उमाळटा. म्हजी कूड लेगून सावस्कायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पातळान सोडचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसाडाय देखूंक दिवचो नाय. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयला. Jai Jai Alleluia, Christa Jai Jai Alleluia, Christa Jai Jai Alleluia, Christa Jai Jai. सोमी म्हणटा, दिसर एक जावं, तूं म्हजे थंय आनी हांव तुजे थंय एक जाल्ले जावन आसलें बरी, ती आमचे थंय एक जावं आसूं, अशें तुवें म्हाका धाडलो म्हूण सत म्हणू. Christa Jai Jai Alleluia, Christa Jai Jai Alleluia, Christa Jai Jai Alleluia, Christa Jai Jai. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. भाग्यवान जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका येसुया. जेजून आपले दोळे सर्गाक लावन म्हळे, हांचे पासत मात्र हांव मागिना,
बगर हांचे उतर आयकून म्हाका सत म्हणटल्या पासोती हांव मागतां बापा, ते समेस्त एक जावं. तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी, ते आमचे थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हूण संवसारान सत म्हणचे पासोत ते समेस्त एक जावन आसूं. आमी एक तशें ते एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीच महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तो वळू तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळीत जातलें. बापा, हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें म्हजो मोग कर्ण तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा तांणी देखच्याक हांव आसा थंय तांणी आसचे म्हूण म्हजी आशा. नितीवन बापा, संवसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखतां. तुवें म्हाका पाठयलोय म्हूण हेय वळखल्यात. म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे सव्या रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनी की हांव तें कळीत करतलों. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानाची उतरां आमी आयकली. जेजू ताच्या सोर शिसां पासोत बापा लागीं मागणें करता. जुआंचो अध्याय वंजेल 17 अध्यायांत आमी फाटल्या दिसांनी आयकूनच आसाव जेजून आपल्या शिसां खातीर मागणें करचें. आनी आयच्या दिसा जेजूच्या मागणेचो निमाणो वांटो जावन आसा. आज जेजू केवळ ताच्या सांगाता आसच्या शिसां खातीर मात्र न्ही, बदलाक आनी मुखार आपणाचे शिस जावच्या हर एका काळाच्या हर एका भावार्थ्या खातीर आपल्या बापा लागीं मागणें करता. ताका समेस्तांक एका काळजाची कर, एका मनाची कर म्हणून बापाचो आदार मागचे आमी आयकले. जेजू देव आनी मनीस जावन आसलो आनी जेजूक सारके भशेन कळीत आसलें संवसारार कितें घडतलें, कितें घडोवंक आसतलें म्हणून. आनी आपल्या शिसां मार्फत खंडीत जावन म्हजी शुभ वर्तमान संवसारभर परगट जातली म्हणल्यार जेजू खरेपणी जाणा आसलो. पूण उपरांत थंयसर कितें घडतलें, आपणाक स्विकार केल्ले जण आपणा सोमी म्हणून वळखून घेतले तांचे मदें वांटे फांटे जातले, मानाभेद उपजवतलो, तांचे मदें देसवाट झगडें जातलें, म्हज्या नांवांनी सगळें जातलें म्हणून जेजू बरेपणी जाणा आसलो. देखून जेजू आदी फुडेंच बापा लागीं मागणें करता. बापा, हांचे पासत मात्र न्ही, बगार हांचे उतर आयकून म्हाका सत म्हटल्या पासत हांव मागणें करतां. तांकां समेस्तांक एक कर, येवकोटी दवर म्हूण जेजू मागणें करता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आज तशेंच संवसाराच्या सुरवेर तावन क्रिस्तांवांचो येवकोट, तांचो मोग, तांची बरी कामां, निस्वार्थ सेवा संवसाराक एक उजवाड जावन आसा, एक निशाणी जावन आसा. आनी हे पळयले जायतो लोक समजतले की हे समजून आसात की हे जावन आसात जेजूचे शिस, जेजूचे सांगाती, जेजूक सत मांडलेले म्हणून ते जाणा आसात. आनी हांचे मार्फत ह्या शिसां मार्फत बापाची वळख, जेजूची वळख संवसाराक परगट जाय. आनी आज जेजू हेंच बऱ्या भशेन जाणा आसलो. म्हाका वळखले हर एकल्यांनी म्हजे सांगाता आनी तुजे सांगाता एक जाय म्हणून. आपोस्तलांची कृत्यां पुस्तक आमी उगडून वाचलें तर जाल्यार आमी पळयता सुरवेल्या पवी सभेंत हो जेजूचो मोग तो येवकोट तांचे थंय आसलो. तांचें जिवीत पळयल्लो हर एकलो लोक, प्रत्येक जण अन्य जातीचो लोक म्हणटालो हे जावन आसात निजाकी जेजूचे शिस, हे जावन आसात क्रिस्तांव. कित्याक तांचे मागणें, तांचो मोग, तांचो येवकोट जायत्यांक आकर्शीत करूंक लागलो मात्र न्ही, जायत्यांनी जेजूक वळखून घेतलो आनी जेजूचे शिस ते जावंक पावले. पूण आज आमचे भोंवतणी आमी दिश्ट लावन पळोवचें तर जाल्यार आमी कितें पळयता, खंडीत जावन जेजूची वळख संवसारभर पावल्या. जायत्यांनी जेजू वळखून घेतला, जायते क्रिस्तांव म्हणटात, पूण तांचे मदें जायते वांटे फांटे आज आमी पळयता, जायते पंगड आमी पळयता. क्रिस्तांव मदें जायते पंगड आसात, एकामेकांनी दुस्मनाशी आज आमी पळयता. पवी सभेच्या सुरवेरीस आमी पळयल्ले आपोल्लो आनी पावलू हांच्या शिसां मदें, हांच्या फाटल्या मदें वांटे आसले. आनी ह्या 2000 वर्सांनी ह्या वांटे फांटे जायते जाल्यात आनी जायते मुंदार आसात. आनी जेजू असल्या संगती विशयांत आज उडास करता आनी तांचे येवकोटा खातीर मागणी करता.
जेजू आनी बापा मदलो मोग आमी हर एकले जाणां ते देव बाप देव पूत देव पवित्रत्व ते एक जाल्यार तांची कामां वेगवेगळीं जाल्यार ते एकत्र जावन आसले एकत्र देव जावन आसले तांचो येवकोट जावन आसलो तांचो मोग आनी सुरविली पवित्र सभा असल्याच मोगाक येवकोटाक साक्ष जावन आसली आनी हे पळयलो जायते लोक विस्मीत जातालो आनी तांचे आदारशीपण वळखून ते तांचे मेळीन भरती जावन फुडें सरताले मोगाच्या भावा भयणीनो आमी हर एकली जेजूची मिस्ती कूड जावन आसा आनी आमी कितें करी जाय म्हणून जेजूस आज आमकां सांगता जेजू मागणें केलां वय पूण जेजू आज म्हाकाय तुकाय ताचे सांगता मागणें करूंक आपोवणें दिता हे जायते वांटे फाटे आसले एक जाय ही जावन आसा जेजूची कशी तर आमी कितें करी जाय थोडी संगती आमच्या गुमनाक आमी व्हरया पयले सुवातेर आमी जावन आसा जेजूची कूड वी आर द बॉडी ऑफ क्रायस्ट भगवंत पाऊल गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्यायांत 20व्या वळींत अशें म्हणटा हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बा क्रिस्त म्हजे तें जियेता वय मोगाच्या भावा भयणो जिवान जेजू आमचे समेस्त तें जियेता तर ही सगळी कूड सर जेजू ते विश्वास दवरचे जेजू ते पत्ती येवचे एक जाय आनी हाचे खातीर आमी हर एकल्यांनी दिसपट ते माग जाय दुसरें जावन आसा आमी हर एकलें जेजूचें मन जावन आसा वी आर द मायंड ऑफ क्रायस्ट म्हणटा आमी फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्यायांत 5व्या वळींत भगत पाऊल म्हणटा तुमचें मन क्रिस्ताचे जेजूचें मन जाय वय क्रिस्ताचें मन आज आमकां स्पश्ट कळी जाला ताचें मन जावन आसलें हर एकल्यांनी एक जाय हर एकल्यांनी सांगता ये मोगाणी जी म्हणून आनी सर भावार्थाची काळजां आनी मनां एक जावचे खातीर आमी सोम्या सांगाता मेळोवन आज आमी मागणी करी जाय तिसरें आमी जावन आसा जेजूचो ताळो वी आर द वॉयस ऑफ क्रायस्ट भगवंत लुकाच्या वांजेलांत 10व्या अध्यायांत 16वी वळवळशी म्हणटा जो कोण तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता आनी जो कोण म्हजी बेपोरां करता तो म्हाका धाडलेल्याची बेपोरां करता म्हणजे सोम्याचो ताळो जावन सोम्याक आमी परगड करी जाय हेरां खातीर आमी माग जाय तो वळ म्हजे मुखांत्र सोम्याचो ताळो हेरांक आयकतलो आनी हो ताळो आयकल्ले सोम्या ती फाटीं परततले हे वांटे फांटे विंगडपण कितें आसा ती एक जातले म्हणून जेजूची आशा जावन आसा आनी चवथें जावन आसा आमी जावन सोम्याचें काळीज विथ द हार्ट ऑफ क्रायस्ट सोम्याचें काळीज कसलें जावन आसलें आयच्या वांजलांत आमी आयकलें मात न्ही सगळो वांजल आमकां सांगता जेजूचें काळीज कशें जावन आसलें ताचें काळीज हेरांच्या मोगान पेटतालें हेरांच्या मोगान लासतालें भगवंत मातेवाचो वांजेल 25 अध्याय 6 वळींत आमी म्हणटा सतूच हांव तुमकां सांगता जें कितें तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या एका एकल्याक तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें वय जेजूचें काळीज जावन आसलें मोगाळ काळीज हेरांच्या मोगान भरलेलें देखून जेजू म्हणटा म्हज्या ल्हानांतल्या भाव तुमी कितें करतात तें म्हाकाच तुमी करतात खंडीत जावन आज आमकां हें शिकोवन मेळ्ळ्या सोम्याच्या नांवान आमी हेरांक पावतना हेरांचो मोग आमी करतना हेरां खातीर आमी वाव उरतना खंडीत जावन जेजूस आमचे मदें येता आनी आमच्या येवकोटान तो हजर जाता कलकत्ताची मदत तेराचें जिवीत एक वर्त निदर्शनाका जावन आसा कशें ती सोम्याचो ताळो ती जाली कशें सोम्याचें मोग ती जाली कशें सोम्याच्या जायते उदाहरण जावन हेरांक कूड जावन या मौन जावन ती वावरली आनी हाच्या मारिफात जायत्यांक क्रिस्ताची वळख तिणें दिली तर मोगाच्या भावा भयणो म्हाकाय तुका हें सापवणें आसा जेजून आज मागणें केलें म्हाकाय तुका तेंचो मागणें करून जेजू आपयता तरच आमी मागया तसो जेजू क्रिस्त आमकांय कृपेन बरो सोम्या जेजूच्या नांवी आमी जियेता तर जाल्यार सोम्या जेजू ताळो मोण काळीज आमी जावन आसा तर जाल्यार तेंच सोम्या जेजूचें बरें मोण हेरांक दाखोवंक आनी हाच्या मारिफात सर लोकांक सोम्या ती आकर्शीत करूंक हेरांक सोम्या ती एक करूंक वावरूंक जाय आसलें कृपा आनी बळ जेजू क्रिस्त आयच्या मिसावळार म्हाका आनी तुका दिवं दी म्हणून आमी मागया आमेन.
उंड्या म्हज्या भावा भयणू म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपत विदा देवा बापाक म्हणटा तसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नक्क्या पयसुच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक नरमी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सस्नच्या देवा सोर खाळी आनी सोर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवान जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपल्या पदवेन सर्गाक सोडलो अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराच्या नांवी ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो आनी तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची. तेचपर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सोगूड परगटुया. जेजू जीवन साना जेजू नव्या बापा जेजूच्या मरणोत्सव आनी पुनो जिवंतपणाचो आज आमी भक्तीन उडास करताव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडूनची खाल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आज तुवें आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कुडा रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळी ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान तूं वाडय. पुनरुजिवंत पुरसो बरवो सुदरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टागती मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळय फोबो कर आनी आमा समेस्त तांची भोग हांगासर जमलेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकवार देवाची माया सांगाती भगवन जुजे तिचो पती भगवन धमदूत आनी सोर काळी तुका माणवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय
पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्तान सगळ्या ताचेर फाती येतल्यांक ताचे विश्वास दवरतल्यांक सगळ्या क्रिस्तावांक येवक कोटी दवर म्हूण सर्गींच्या बापा लागीं मागणे केले आमी आयकले. आमच्या जिवितांत सुमेचो खरेपणी पटलाव करूंक आनी सोर क्रिस्तांवांनी ताचे विश्वास दवरतल्यांनी एक जावन एका मनाची एका काळजाची जावन जियोंक जाय आसली कृपा आनी बळ सर्गींच्या बापातान मागी आमी मागी आनी सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकल्या मुक्तिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितां संवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे ने बरवोशन उत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटी सरपतकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय राजूर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. माय मुगोस गुप्त जण एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ताचे जेवणाक ह्या मेजामध्ये हजर आसाव ती आमी समेस्त सुभागी. मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. प्रार्थुया.
देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, सर्गार गेल्ल्या पूण गोवा उंड्याच्या आणि दाखवायण्याच्या रुपान आमचे कान पिवण जाल्ल्या तुझ्या पुताक आमी घेतला. ताचे वरवीं सर्गीचे जानवायन आमी बरो आनी आमकां नवो जीव आनी गठाय मेळो. अशें पवित्र आत्म्याची सगळीं देणी सुभावपणी घेवच्याक आमी आयती जावं ही आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशीर्वाद घालो. आमेन. वसुन्यात क्रिस्ताचे मोगन आणि शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वोडुकार. प्रागाच्या बाळका जेजूचे मागणे. मनशांच्या भुरग्यां सांगता रावूं सो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशांचो यीस सावन जियेलो, सर तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हळें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्या शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत तावन मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागाचो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. एक घडीभर आमची मागणी आमची तेसावां जेजू बाळका मुखार आमी दवरया. प्रत्येक जावन कोरोना पिडेक लागून वळवळच्या सोर आमच्या भावा भयणीक जेजू हातांत आमी घालया, तांचे पासून आमी मागया. ह्या पिढी वरवीं जायतीं कुटुंबां दुस्पटल्यांत, जायत्या घरांनी खरंदाय बेजाराय आयल्या. जायतो लोक कश्टून आसा, वळवळून आसा. इतलें मात न्ही, काम नासतना या बरो फुडार नासतना जायतो लोक कश्ट जाता. एक घडीभर सगळो उगडास आमी काडया. जेजू बाळकाची बेसावां आनी कृपा तांचेर आमी मागया. आमी ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आस्पत्रेनी काम करच्या डॉक्टरां पासत, नर्सां पासत, या इतर सिबंदी पासत तांचेर देव आपले दाळ्याचे दिश्ट घालून तांकां आदार आनी कृपा दिवं. जायत्या आमच्या भावा भयण्यांनी तांच्या कश्टा संकश्टा वेळार आमचे लागीं मागोवंक विनवती केल्या. तांचे खातीर एक घडीभर उगडास काडया आनी मागया. आमच्यो गरजो आमचे त्या सवा वैयक्तीक त्या साव आसात ती एक घडीभर बाळका जेजू मुखार दवरया आनी जेजू लागीं आमी विनवती करया. प्रार्थया. हे भाग्यवान जेजू बाळका, तुजी सोर पदवी अज्या भितर उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवू कोल्लो आसता. तुका पात्यन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बर. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पथकां बगूस आनी आमकां ताळेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी आमचे मदींची आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पथकां बगूस आनी आमकां ताळेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी आमचे मदींची आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पथकां बगूस आनी आमकां ताळेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी आमचे मदींची नमान मरिये कृपेन बरोले सुमी तुजे संगता स्त्रीम तो तूं देव आनी सदां फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगिनी मरी दोषमे आमा पप्प्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी आमचे मदींची महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सादीन तो सातान सदां सर्वता. आमेन. जेजू बाळका आमचे बेसांव गणायक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सादीन तो सातान सदां सर्वता. आमेन. जेजू बाळका आमचे बेसांव गणायक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सादीन तो सातान सदां सर्वता. आमेन. जेजू बाळका आमचे बेसांव गणायक आमचे मागणे. जेजू बाळकाक मागणे. ह्या पंचायत जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एकाकुलती दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागताव. तुजे इतलें बिरमोतून बरलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार आसूं दी आनी इतल्यो त्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वेले सोर कश्ट निराश पळोवन तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड
बापा आणि पवित्र आत्म्या सांगता आम्ही तुका वदनुच्या सदां सर्वता आमेन. आमच्या जिवितांत आमच्या कश्टान वरांत जायते पटेन जिजून आमचेर बेसांवां गेल्यांत सदांच आमकां राखला आनी सांबाळला. एक घडी भर ताका आमी काळजां जावन अर्घां दिवया. ये बहुदार बळोग जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटाव. तुवें आमकां दया केल्या देवडा उपकारां खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुजे काकुळती आमी वर्णयतल्याव. तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी फातयेनी तुजेर आमी दवरताव. तुज्या अजापाच्या इमाजी मारेफा तुजी बग सगळ्यान विस्तारूं दी. सोर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कळणांतली दैवीक मजत जोडूं दीत. स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन. बाळका जेजू आशिर्वाद. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावण तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावण तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावण तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावण तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावण तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सगळ्यां जियेता आनी राज करता सस्नच्या सस्नाक आमेन. Pagkakasachikruin, urum kam chidwa am chintasmantin, papachipta chin puitat michinavi. Amen.